Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Pre-monsoon rainfall has swept the state with rainfall in isolated areas across Goa. Light to moderate rainfall with thunder showers and thunderstorm, lightning and gusty winds from 30 to 40 kilometers per hour is likely in most talukas of Perne, Bardesatari, Bicholi, Tiswadi, Ponda in the next 1 to 3 hours. Sunday evening, numerous places witnessed a significant downpour, with Murmugaon emerging as the rainiest spot, recording a whopping 68.2 millimeters of rainfall within a 24-hour period ending at 8:30 on May 20th, 2024. The capital city, Panaji, wasn't far behind, experiencing a drenching with 55.4 millimeters of rainfall, while Poi followed suit with 38.4, while Marga and Mapsa registered 37.3 millimeters and 26 millimeters respectively, making them some of the wettest areas in the state. Dabuli faces substantial rainfall of 25.8 millimeters, whereas Kankana and Sankili experienced 21.2 and 14.6 millimeters respectively. A huge tree collapsed in the parking area near Shrama Shakti Bhavan at Pata on Sunday evening around 7:30 p.m. The incident has damaged 2 parked government vehicles. Fortunately, no casualties were reported. Chaos ensued at the Kala Academy Auditorium as rain seeped through its roof during a theatre performance, drenching both the stage and the audience. The unexpected downpour on Sunday evening led attendees to scramble for cover. Despite the impromptu rainfall, the show went on. However, the incident has sparked concerns about the infrastructure's maintenance and raised questions about its renovation work once again. भितर पडले न्ही
since pre-monsoon works have not been completed on time, major towns are under threat of flooding. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people and asked whether the district administration is not taking enough caution to prevent incidents during the monsoons. प्री मान्सून वर्क म्हणटा एक सामको इंटरेस्टिंग हें आसता जॉब आसता आनी हातून आमी पळयतात की वेरियस ऑथॉरिटीज म्युनिसिपालिटी म्हणनाका PWD म्हणनाका WRD म्हणनाका सगळे तिनूय डिपार्टमेंट सेपरेट टेंडर करतात आनी कोणा खंयची टेंडर हाटीन खंयचें काम जाता आनी एक्चुअल कितलें काम जाता हें कोणाक खबर ना समजलें आसता डिसिल्टिंग ऑफ ड्रेन्स म्हण आसता म्युनिसिपालिटीचे ती कोणतरी कॉन्ट्रॅक्टर करतात आनी ते एक्चुअल जाता ते खबर ना कित्याक फायनल वर्क ऑर्डर जेन्ना दितात तेन्ना म्हळ्यार पावस ऑलरेडी हाफ वे थ्रू आसता आनी तेन्ना म्हळ्यार जे रेन गॉड्स आहा ते ऑलरेडी अर्दें काम करून वयतात पावसा प्रेशराचेरूच कितलींशीं ड्रेन्स क्लीन जातात मागीर WRD म्हण आसा WRD मेजर नालाज आहा तेच टेंडर काडटात आनी तेय बी तेच भाशेन पावस कमी जातकीर मागीर तेंचें काम सुरवात जाता आनीक PWD तांचे हें आसता फॉर क्लिनिंग ऑफ ड्रेन्स आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आनी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा आमकां खबर आसा लास्ट इयर एक काम काडिल्लें 19,20,000 डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हायरींग ऑफ ट्रक्स आनी हायरींग ऑफ मॅन मेशिनरी म्हण कितें तरी एक टेंडर काडला आनी तो टेंडर केन्ना काडला 21st तो पब्लीश जाला 21st ऑफ जून ओपनिंग आहलें ते जुलय आनी डेट ऑफ ओपनिंग आहा 5th ऑफ जुलय आनी एक्चुअल वर्क ऑर्डर कडेन ऑगस्टान दिला आसतली आनी काम केन्ना जालें तें आमकां अजून खबर ना पूण बील जालें आसतलें ऑलरेडी तेच भाशेन ह्या वर्साकूय सेम आसतलें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण टेंडर काडटाले वर्क ऑर्डर दितले कॉन्ट्रॅक्ट दितलो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले आनी पयस पेमेंट जातलो पावसान उदक येता हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा पावसान पाण्याचो निचरो जावपाक समस्या जाता हें आमी जाणटा पण हे सगळें जावपाक जायना किंवा पावसान पूर येवपाक जायना पावसान पाण्याचो जो निचरो आसा तो वेवस्थीत जावपाक जाय ड्रेनेज सिस्टम सारकी आसपाक जाय पावसान रस्त्यार उदक येवपाक जायना म्हणून काही कामाचें जें नियोजन आसता पळय हें नियोजन खरें म्हणजे पावसाच्या पयलीं 2-3 म्हयने पयलीं करपाचें आसता पावस येयल्या उपरांत न्हू हें आमच्या लक्षांत येना आयज सरकार कडेन आपतकालीन यंत्रणा आहा ह्या आपतकालीन यंत्रणेच्यो मिटींग्यो खरें म्हणजे पावसाच्या पयलीं 2-3 म्हयने जावपाक जाय त्या साठी पयलीं नियोजन आसपाक जाय आयज केन्ना केन्ना अशें दिसता की पावस पडल्या उपरांत गटार उपसणी केली वता कळ्ळें न्ही आनी पावस पडल्या उपरांत मागीर लक्षांत येता की खंय तरी खड्डे आहात आनी ते खड्डे अचानकपणे भरता ते भरल्या उपरांत लोकांक कळना आनी मागीर कितें जाता ते खड्ड्यान कोण तरी मागीर पडटा अश्यो अनेक गजाली आसता लक्षांत दवरा सांगपाचो मतितार्थ हो की पावसाच्या पयलीं पावसान लोकांक वेवस्थीत भोंवपाक मेळपाक जाय लोकांचे सगळें वेवस्थीत जावपाक जाय म्हणून काही जी कामां आसता तेचें नियोजन जावपाक जाय आनी ती तेच्या पयलीं करपाक जाय पावस येयल्या उपरांत मागीर न्हू कारण पावस येयल्या उपरांत आमी केन्ना केन्ना काय करता मागीर पावस येयल्या उपरांत गटार भरल्या उपरांत मागीर आमी ते गटार उपासता कळ्ळें न्ही आनी मागीर परत आनी समस्या तितून तशें हें जावंक जायना आनी त्या खातीर एक वेवस्थीत नियोजन आसप सरकारच्या सगळ्याच हे जे आपतकालीन यंत्रणा आसतली मागीर बाकी तालुका लेवलचे सगळे सरकारचे अधिकारी आसतले स्टेट लेवलचे अधिकारी आसतले यांच्या भितर सगळे कॉर्डिनेशन जावन ही कामां जावपाक जाय हें आमी लक्षांत दवरता तशेंच पावसाळ्यान रस्ते खणपाक जायना अश्यो बऱ्योचश्यो गजाली आहा इतलेंच न्ही पावसाच्या पयलीं रस्त्याच्या सायडीक चर मारलेले असतात पावसाच्या पयलीं ते पावस येवच्या पयलीं वेवस्थीत ते चर बुजोवपाक जाय कळ्ळें न्हू काही बुजयलेले चर आहा पण ती माती खंय तरी रस्त्यार येता ताका लागून स्लीप जावन एक्सिडंट जावं शकता अशे अनेक गजाली आसता जेचेर बारीक विचार करपाक जाय प्री मनसून वर्क जे म्हणटा आमी पावसाळ्या पूर्वीची कामां जी आसा ही कामां खंय तरी पावसाळो जावचे पयलीं एक 2 ते 2.5 म्हयने 3 म्हयने पयलीं तरी जावपा जाय अशें म्हाका दिसता ती घेवपा जाय कित्याक आमी दर खेपे आमी दर वर्सा आमी पळयता की ही कामां जी आसा खंय तरी गटार क्लीन करप रोडा सायडीच्यान जे ब्लॉक जे आसता ते काडप मागीर रोडा सायडीच्यान ट्रेंच जे आसता हे खंय तरी क्लीन करप हे बारीक बारीक जी कामां जी आसता झाडां जी आसता ही खंय तरी कट करप ही प्री मनसून कामां जी आसता ही खंय तरी जाता तितली बेगीन करपा जाय पूण आमची ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो इतली लापरवाही म्हणटा तेंचे नेग्लिजन्स इतलें आसता की तें काम जें आसा हें केन्ना करना
आनी जेन्ना पयलो पावस पडटा तेन्ना आमी पळयता की सिटी ज्यो आसता व्हडल्यो व्हडल्यो हे सिटीनी नाल्यार गांवांनी खंय तरी उदक जें आसा हें उदक तुडून भरता आनी रस्ते ब्लॉक जाता, लोकांचे घरांक उदक वयता, असले भरपूर प्रॉब्लेम जे आसा कितलेशे जायत आसता. हितूंत रिस्पॉन्सिबल कोण? म्हळ्यार खंयची ऑथॉरिटी ज्यो आसता, कन्सर्न ऑथॉरिटी ज्यो आसता, म्युन्सिपालिटी, पंचायत, उरलेले PWD ज्यो आसा हेंकां खंय तरी कळपाक जाय बाबा हें काम जें आसा ही आमी पावसाचे पयलीं करपाक जाय म्हणून. पूण तांकां कोणा कांय पडून वचना, कित्याक म्हणल्यार कोणा भंय ना, कसली शिक्षा जाता म्हणून कितें कांयच येना. म्हणटा ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो सुद्दां खंय तरी न्हिदले कडेन आसता. म्हणजे CMान मातशी तुका खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. तुमी तुमची ऑथॉरिटी, कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हांकां तुमी पयलींच ऑर्डर दिवपाक जाय, सांगून दवरपाक जाय बाबा पावस स्टार्ट जावपाचे तुमी 1, 2 ते 3 म्हयने पयलीं तुमी कामां जी आसा ही स्टार्ट करून कंप्लीट करा म्हणून. ही कामां व्हडली कांय न्हू, तुमचे कडेन स्टाफ आसता, सगळे लेबर जे आसा लेबर आसा तुमचे कडेन इक्विपमेंट आसा, सगळें आसा, पूण कामां जी आसा ही कोण करपाक पळयना. आनी ताका लागून आमी पळयता की सिटी ज्यो आसा ही सिटी चडश्यो भरले कडेन आसता. मातसो पावस पडलो सिटी म्हणटा रोखड्यो भरता, कित्याक थंगसर क्लिनींग जें आसा हें क्लिनींग जाय कांयच सारकी जायना. म्हणटकीर दर वर्सा तुमी हीच मिस्टेक करतात, दर वर्सा हेंच घडटा. हेका लागून ऑथॉरिटी जी आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी तुमी खंय तरी लक्षांत घेवपाक जाय की बाबा आमी हें काम खंय तरी करना, आमचें काम जें आसा हें टायमार जायना, ताका लागून पब्लीक जें आसा हांकां पब्लिकांक भरपूर त्रास जाता म्हणून. अशें करता आमचो CM जो आसा हे तितूंत खंय तरी लक्ष घालतलो, PWD मिनिस्टर जो आसा हो तितूंत लक्ष घालतलो, पंचायत मिनिस्टर जे कन्सर्न पंचायत जे लेवलाचे जे काम जावपा आसता तुमी तेंकां खंय तरी लक्ष घालतना ऑर्डर दितले की बाबा हें काम जें आसा पयलीं काबार करा आनी लोकांक हितून पासून मुक्त करा म्हणून. आमगे गोंयांत फ्लडींग जें पळय आहा तें जाता तें गव्हर्मेंट सर्वंटां लागून फ्लडींग जाता. डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणजे एक डिपार्टमेंट आहा, तें डिजास्टर मॅनेजमेंट जें पळय आहा तें कसलेंच कांयच काम करना. तें डिजास्टर जातकच जागे जाता. ताजें काम कितें डिजास्टर जाता तें प्रिवेंट करपाचें. तें प्रिवेंट करपाचें सोडून तें जातकच मागीर तें थंय येता. फॉर एग्जाम्पल वाटेर झाडां जी पळय खांदे बँड जाल्यार तें ताणें मारपा जाय, तें माननात. माड बँड जाला तो ताणें मारपा जाय, तो मानना. तो पावसाक कितें जाता वारें मारता, स्टॉर्म जाता आनी तें पडटा. आनी पडटकच मागीर डिजास्टर मॅनेजमेंट जागे जाता. दुसरी गोश्ट जी पळय सॅवेज जी पळय आहा घाल्ली आहा ती सगळी पावसान भितर ती चेंबर ओपन जातात आनी सॅवेज व्हांवता सारकी आनी रस्तो ब्लॉक जाता. तिसरी गोश्ट ज्यो पळय पावसाक ज्यो पळय थोड्यो ज्यो पळय आहा त्यो सारकी क्लीन करनात आनी ताका लागून थोडी ब्लॉक जावन उदक सगळें रस्त्यार व्हांवता आनी रस्त्या वयल्यान लोक चलून वता ते बावडे इनोसेंट लोक तांची मिस्टेक नासतना ते भिजतात. हें सगळें डिजास्टर मॅनेजरान भोंवून तें करपा जाय, पूण ते ऑफिसान बसतकच ते आनी भायरूच सरनात. तांगे प्रिंसिपल एकच आहा, कम डे गो डे गॉड ब्लेस माय पे डे. ते फकत आपणा पगार केन्ना मेळटलो ती वाट पळयतात आनी तांकां कित्याचेंच पळोवन वचून आनी सरकाराचो तांचेर कसलोच कंट्रोल ना. हें आमी कितलींशींच वर्सां पळयतात. तेन्ना सरकाराक सांगता डिजास्टर मॅनेजमेंटाक भोंव म्हूण सांग सगळ्या विलेजींनी आनी कितें कितें जें पळय जाय कितें नाका तें पळोवन तो रिपोर्ट सबमीट करपा जाय एलॉंग विथ कलेक्टर. कलेक्टरूय तितलोच इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक कलेक्टर इज द हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हेड. Marka Municipal Council Chairperson Damodar Shirodkar said that the desilting work of all the 25 wards has been completed. The chairperson, Shirodkar, highlighted that the work was being done by the council's own labourers, departing from the traditional tendering process. However, he underscored the ongoing challenge of finding suitable open space for depositing the desilted mud. Meanwhile, former MMC Chairman Savio Coutinho criticized the council, citing a recurring lack of accountability in fund utilization despite annual tendering processes. मडगांवचो प्री मॉन्सून वर्क आमी वर्सान वर्स डिसिल्टींग टेंडर काडटाले. पयली फावटी हांवें ट्राय करून पळयलें की म्युन्सिपालिटीचे लेबर घालून म्हणजे फाटले 1.5 म्हयनो पयलीं पावणे 2 म्हयने पयलीं प्रत्येक कावन्सिलराक 6 दीस लेबर दिवप. केन्ना 8 लेबर दिवप, 9 लेबर दिवप, म्हणजे लेबर येता ते हिशोबान आमी अशें करून प्रत्येक मंडे टू सॅटर्डे म्हणजे 6 दीस मदीं हॉलिडे आसल्यार टोटल संडे अशें करून आमी डिसिल्टींग ऑलमोस्ट वी हॅव कंप्लिटेड सगळे वॉर्ड कंप्लीट जाले. गणेशामाल एक 2 दीस उरला दिसता. टोटल 25 वॉर्ड कंप्लीट डिसिल्टींग जालां. तें रावंड कंप्लीट जावन पसून आतां हांवें परते 5 लेबर प्रत्येक वॉर्डाक आतां 4-5 दीस जाले धाडपाक परते स्टार्ट केला. कितें म्हणलें आज हांवें हेमीक सांगलें आज मेळया आनी आमकां 3 नवे ट्रक आयले गव्हर्मेंटाचे. ते 3 ट्रक नवो JCP आयला गव्हर्मेंटाचो.
तो JCP आनी ते सगळे ट्रक्स बी घेवन जेन्ना सिटींग आनी खंय कितें भरपाचें उरलां जाल्यार ह्या एक 2-4 दिसां भितर सगळें आमी क्लीन करया. म्हणजे चडशी म्हाका आयडेंटिफाय हांव भोंवून पळयलें तशें सोण्णाचे डंप एक 7-8 कडेन आसा भरपूर. सो आमचे 2 व्हडल्यो गाडयो आमकां नव्यो आयिल्ले कडेन आसा फाटीं संवसाराक दवरल्यात आमी. तो सगळे डंप तो सोण्णाचो भरून आमी तोय धाडपाचें अशें ठरयलां. हे एक 5-6 दिसां भितर तो आमी एक्सरसायज करतात. आनी खंयी कितें फॉर एग्जांपल राजन आसगांवकाराक म्हणटालो आपल्या स्टेशन रोड आसा ताका तें जेन्युइन प्रॉब्लेम थंय एक 2-3 दीस लेबर धाडून तेगेले ते आनी अश्यो काही थोड्यो एरिया आसात आमचे खुबशे कावन्सिलराचे आज उरले आसले कित्याक सोयीक जावन सगळें कंप्लीट जाता 100% कंप्लीट अशें ना. खंय उरलां आसलें जाल्यार आमी तें करतले. एक 8-10 दीस मेळटा न्ही त्या 8 दिसांनी आमी क्लियर करतले कितें कितें आसा. हांव थोड्यो तशें जमनी आयडेंटिफाय करता आमी की त्या जाग्यार जी माती गटराचेर डिसेंडिंग करून माती जी काडटा ती माती डंप करपाची. म्हज्या वळान थोड्या हांवें तांकां सुपरवायजर सांगलां की इल्लोसो जागा एक ती थोड्यो गाडी थंय जाल्यार म्हज्या वळाचेर कितें काडटा तें हांव व्हरून थंय उडयता. आतां कितें आसा आतां म्हाकाय पयर रोटेशनाक 6 दीस मेळिल्ले. हांवें सिस्टमॅटिकली उबी रावन कशें केलां जें गटर डिसेंडिंग केलें तें सायडींतल्यान खंय तरी फोण आहा पळय तेगे जागो आहा काडून थंय डंप करप अशें करून. म्हणजे हांवें न्ही गाडी धाडपाचें न्ही म्हणजे गाडयेन भरून व्हरपाचें न्ही काम दवरूं ना न्ही. आनी अशें खूब जाण अशें खूब जाणां कावन्सिलरांनी अशें आमचें काम केल्ले कडेन आसा. फॉर एग्जांपल कोमांनी ताणें बरें काम केल्ले कडेन आसा. दोनी 12 आनी 13 बरें काम केल्ले कडेन आसा. मिलाग्रे म्हाका खुबशे कावन्सिलरांनी भरपूर बरें काम केल्ले कडेन आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट आतां कित्याक 100% काम सगळें जाता अशें ना 6 दिसां भितर. कोण कितें उरलां तें मागीर काडपाक जाता. प्री मान्सून वर्क म्हणटा एक सामको इंट्रस्टींग हें आसता जॉब आसता. आनीक हातूंत आमी पळयतात की वेरियस ऑथॉरिटीज म्युन्सिपालिटी म्हणनाका PWD म्हणनाका WRD म्हणनाका सगळे तिनूय डिपार्टमेंट सेपरेट टेंडर करतात. आनी खंयचे टेंडर हातीन खंयचें काम जाता आनी एक्चुअल कितलें काम जाता हें कोणाक खबर ना. समजलें आसता डिसिल्टिंग ऑफ ड्रेन्स म्हण आसता म्युन्सिपालिटीचे ती कोणतरी कॉन्ट्रॅक्टर करतात आनी ते एक्चुअल जाता तें खबर ना कित्याक वर्क ऑर्डर जेन्ना दितात तेन्ना म्हळ्यार पावस ऑलरेडी हाफ वे थ्रू आसता आनी तेन्ना म्हळ्यार जे रेन गॉड्स आहा ते ऑलरेडी अर्दें काम करून वयतात. पावसा प्रेशराचेरूय कितलींशीं ड्रेन्स क्लीन जातात. मागीर WRD म्हण आसा WRD मेजर नालाज आहा तेचे टेंडर काडटात आनी तेय बी तेच भाशेन पावस कमी जातकीर मागीर तेंचें काम सुरवात जाता. आनीक PWD तांचें हें आसता फॉर क्लिनिंग ऑफ ड्रेन्स आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आनी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा. आमकां खबर आसा लास्ट इयर एक काम काडिल्लें 19,20,000 डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हायरींग ऑफ ट्रक्स आनी हायरींग ऑफ मॅन मेशिनरी म्हण कितें तरी एक टेंडर काडलो. आनी तो टेंडर केन्ना काडला 21 तो पब्लीश जाला 21 जून. ओपनिंग आसलें तें जुलय आनी डेट ऑफ ओपनिंग आहा 5 जुलय आनी एक्चुअल वर्क ऑर्डर कडेन ऑगस्टान दिला आसतली आनी काम केन्ना जालें तें आमकां अजून खबर ना पूण बील जालें आसतलें ऑलरेडी. तेच भाशेन ह्या वर्साकूय सेम आसतलें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण टेंडर काडटाले वर्क ऑर्डर दितले कॉन्ट्रॅक्ट दितलो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले आनी पयशे पेमेंट जातलो. पूण खूंय तें यूज जाला खूंय युटिलायज जाला हे पयशे हाजेर कोणाचो हिशोब आसना. Agitated residents of San Jose at the Areal have raised apprehensions over an unsightly mess that has accumulated at the Panchayat Ghar in the village. The accumulated waste, which was diligently collected by the Panchayat twice a month from across the village, was supposed to be picked up by the Goa Waste Management Corporation. However, the failure in communication has left the waste unattended, resulting in an eyesore for local residents. ही आमी केदोसां सरपंचाक सांगताय सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचान नांव लिंडा फेर्नांदीस आनी डेप्युटी सरपंचान नांव एक्स डेप्युटी सरपंच वलेंत फेर्नांदीस. ना ते येनाय म्हणटा मागीर आमी फॉलोअप केले जाल्यार ते म्हणटा कितें कोण वचतो कोण अभिषेक म्हणलो आनी एकलो कोण ते म्हणटा कितें आमी कोणें सांगलोलें ना बट हिंगेन चोयल जाल्यार तांकां मेल धाडो आहाय त्यो थोडे प्रूफ आहाय ह्या म्हयन्याक धाडो आहाय त्यो बट कोण ना बोलोपोती आहाय पडे म्हणजे फुटनासलो त्योच वता आनी फुटलो आहाय थिंगा. सो हेच गुन्हे हांव कोण सरपंचान तेणी तांकां इन्फॉर्म करून जाल्यार डे टू डे टायम टू टायम तेणें केलें ना. आतां पयर हांवें काय सोनवा दीस सरपंचाक विचारलें गार्बेजी कितें आपल्याक कांय उलयनाक पावलें आपल्याचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन घायलें रे म्हणल्यार तुजें नो कॉन्फिडन्स मोशन घायल हें हिंग दवरपाचें आपल्या पंचायत उडयत म्हणटा अरे पंचायत उडयत जाल्यार हें हिंग दवरपाचें हें कालच परतून हो कितलो तेंपाचो माल मागीर तूं सरपंच आसलो कितें कोतालें हें तुका दिसतीपणां डेयली आतां फकत फायल पास करपा आहाय तेंच चोवपाचें
बॉडी मिटींग दवरता सकाळीं 10:30 बॉडी मिटींग दवरता दुसऱ्या कॉन्फिडन्साक येना आसतना लोक भुरगे दुसरे सांगताय तुका बाबा सायन्सा दवरया म्हण ना पूण ह्यांक तुका काडूंक वाडा तशें सकाळीं आपय आनी काड न्हू हें मिटींग तो तशें करून सकाळीं मिटींग दवरता लोकांय सायन्सा काम आहाय सायन्साची काम करे व्हरपा कॉन्ट्रॅक्ट दिल मरे मागीर त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हाटी लावपा जाय न्हू मागीर तूं पयशे हारी कोणाय आसतली न्हू तेका लागूनच साथ आसतलें ही सरपंचाची ड्युटी सरपंच फेल जाले हें करूंक आनी डेप्युटी सरपंच फेल जालो मग हेर मेंबरान तेंक उडयलें दिसता म्हाका आनी आतां तुमकां गेलें जाल्यार तेणें तुमकां कांय रिस्पॉन्स दिला नो कमेंट्स म्हणटलें जबो जाल्यार आनी प्रेस येयलें जाल्यार रोखडें दावत ते आनी रावना तेका फेस करूं नाका. Santosh Kumar Jha has been appointed as the Chief Managing Director of the Konkan Railway Corporation. Jha assumed the role on Monday and unveiled a series of initiatives aimed at enhancing passenger experience and expanding the corporation's operations. Jha highlighted the importance of ensuring safety and efficiency during the challenging weather conditions. He assured the public that Konkan Railway is fully prepared to tackle any challenges that may arise during the upcoming monsoon season. Months of intense monsoon, right from Roha to Thoku. And every year we take a lot of routine precautions and certain special precautions. So the special precautions that we take is round the clock, this 740 kilometer of track is manned. Every tunnel is manned round the clock. Every vulnerable location like potential location of boulder fall, potential location of flooding, weak embankments, weak formations, every location is manned round the clock. Generally in non-monsoon period it is manned periodically, but during these 4.5-5 months we man it. Then the entire Konkan Railway is inspected by at least one junior scale officer in the night time for these 4.5 months to 5 months. Then we do video recording of all the vulnerable locations every alternate day, including tunnels, then bridges. On the bridges which are flood prone, we have a special flood warning system. And that flood warning system immediately gives SOS to the nearest station master and the civil engineers, and then accordingly we start taking action. Important bridges on Konkan Railway have special anemometers which measure the wind speed, and if there is an alert, then also we do it immediately. Then we are in constant touch with the disaster management team of all the state governments, and there is a disaster management committee in every district. So my technical team, they do on a day-to-day liaison with the district committee, and if there is any untoward incident, then we brief them for the assistance. Konkan Railway has also issued its own disaster management plan, which is in sync with the National Disaster Management Plan. Kunkuli police have arrested Shreya Dargalkar following allegations of making derogatory remarks against the Sri Shantadurga Kunkuli Karen Devasthan Committee, thereby hurting religious sentiments. The arrest came after considerable public outcry and demands for actions against Dargalkar. खबर आसतली की बिरेस्ताराक ती कोण एक श्रेया ताणी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो जेतून आमच्या कुंकळकान देवस्थानाची जी कमिटी आहा मॅनेजिंग कमिटी आहा तेजेर आनी आमचे नायक देसाई समाजाचेर आनी इनफॅक्ट आमचे देवीचेर तिणी आक्षेपार्थ भाशण दिल्लें त्या व्हिडिओन आनी आमच्यो ज्यो कुंकळकारांच्यो भावना दुखयल्ल्यो त्यो भावना आमी सकाळी एक कंप्लेंट दिन पोलीस स्टेशनाचेर PIक ऑलरेडी सांगिल्लें आसा आनी PIन आमकां अल्टिमेटम दिल्लो की श्रेया दारगळकर ती जी कोण नमिता फातर्पेकर आनी एक अभिषेक आरूप नायक ह्या तिगाय जाणांक अरेस्ट करून आज 4 पयलीं हांगा हाडटो म्हणून आनी आमी त्या प्रमाणे आमची सगळीं कुंकळकार हांगा जमलेले आहात
जे आमचे नायक देसाय कम्युनिटीक तेणी हें दिलां तेका तशेंच बाकीची जे देवीची भाविका आहा ते सुद्दां आमकां कुंकळकारांक नायक देसायक सपोर्ट दिवपाक जमले आसा. नायक देसाय म्हळ्यार कितें अशें तेणी त्या व्हिडिओक म्हणलेलें तें कितें आज आमी तेका हिंग दाखयताय आनी आमी सराक सांगलेलें की 4 पर्यंत जर ती येना जाल्यार आमी रस्ता रोको करतलो आनी देर वील बी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन. सो त्या प्रमाणे आज हिंगा आमचें एजिटेशन चालू आहा आनी सिच्युएशन हें हाती भायरी वचूंक शकता. तेजे नंतर आमी कांयच करूंक शकचे ना. भुरगे आमगे आयकना जातले कारण आमकां अल्टिमेटम दिल्लो. पण तुम्ही पुलिसे कडेन मागणी केल्ली धोरण हाडा म्हणून आतां पर्यंत कितें जाल्लें आहा? आतां जो पर्यंत आमी साहेबा कडेन उलयला साहेब म्हणटा आपूण ताका ऑलरेडी मडगांवां अरेस्ट केला. त्या हेका श्रेया धारगरकाराक आनी दुसरी ती आमची नमिता फातर्पेकर आनी ते आमची मागणी आहा की तेणी हांगा येवपा जाय. हांगा येवन जाहीर रित्या आमची सगळ्यांची जेंची आमच्यो भावना दुखावल्या तेंची सगळ्यांची तेणी माफी मागपाक जाय. नाकान फुरीस काडपाक जाय सगळ्या म्हणजे कुंकळकार नायक देसाय म्हणल्यार कोण घाटी अशें तेणी म्हणलेलें. आमी घाटी न्हू आमचो जो इतिहास आसा तो तेणी केन्नाय वाचलो ना कारण ती शिक्षण ना. तेन्ना हे जे कितें नायक देसाय आमी आयनू ते आमी दाखयतले तेका. कुंकळकारांचा विजय असो. हर हर फातर्पेची सरपंच हांव. हे जे कोण पळय एक नमिता फातर्पेकर म्हण जे आयला ते नाहक सगळे आरोप करता देवाचेर जावन ते आमकां खबर ना तेजे कडेन कितें आसता तें. पूण तेणी जे एक कोण हाडले हांगा पळय श्रेया म्हणटा ते तेणी सगळ्या रस्त्याक म्हणले हांगा देवा बिवा. सो आमकां तेणे माफी मागपा जाय हांगा आनी असले आमी चलपा दिवपा ना खंयच. Holy Spirit Feast was celebrated at Holy Spirit Church, Margao on Sunday. Father Albano Fernandez was the main celebrant for the feast mass. And other concelebrants, Father Amadio Valadares, wished everyone a happy feast. And in sports news, Shandar Sports Club crowned champions of the 15th Davorli Cup organized by Sporting Club Davorli as they defeated host Sporting Club Davorli 2-0 in the finals played at the Panchayat grounds in Davorli on Sunday. The finals began with strong rain and wind and fans who had come to witness the finals did not bother much and waited till the last whistle. Due to rain, the control of the ball and accurate passing couldn't be seen, but large crowds witnessed the finals. Shandar scored 2 goals in 2 sessions of play through Sunny Fernandez in the first session, while Valentino Carvalho scored in the second half. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.